स्तोत्रां. 58. मनसुबीदारांचो मनसुबीदार. देवा कडचो अधिकार घेतिल्ल्या मनशांनो, खरें सांगात, तुमचे निर्णय नितीचे? मनशांच्या भुरग्यांक तुमी सारको न्याय करून दितात? ना, काळजांत तुमी वायटूच येवजण आसात. तुमच्याच हातान प्रितुमेर जुलूम चलता. आवयच्या कुसव्यान थावन खोट्या मनशांनी वांकडो मारोग धरला. जल्मा थावन ते बाश्कलपणान चलतात. तांचें वीख सोरपाच्या विखा सारकें. जादूवाल्यांच्या तालांचे भुलोवणेक आनी घाडयांच्या मंत्रां तंत्रांक भिवन जशी रक्त मानलोली आपले कान दामता, तशे ते चतुरायेन भेरे जावन रावतात. देवा, तोंडा भितरूच तांचे दांत फोड. ह्या सावजांचीं धाडमोनां मोडून उडय. सर्वेस्परा, व्हांवतल्या उदका भशेन ते घोलून वचूं. पांयां तोला माडयलोल्या तोंडा वरी ते सुकूं. मातयेंत विरून वेतल्या लुल्लुलीत किड्यांची उजवाड पळयनासतना गळून गेल्या गोरबाची जावं तांची गत. जळवाचो उजो मोडकेक लागता तितले भितरूच ते अजून तन्ने आसतना वादळ तांकां उबोवन व्हरूं. सूत घेवचो वेळ पावलो देखून, नश्ट्यांच्या रक्तान पांय धुवंक मेल्लें देखून, प्रमाणीक मनीस कितलो सुखेस्त जातलो. प्रमाणीक मनशाक खरेंच प्रतिफळ मेळटा. खरेंच संवसारान ज्ञानीत करतलो देव आसा अशें मनीस वळखून घेतले. देवाचें उतर हें.